सो हॅलो गायज, हांगाच्यान आमची सेकंड जर्नी स्टार्ट जाता पार्ट 2. सो आमी वता कृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग आनी मदीं शनी शिंगणापूर देव मेळटा. सो थंय दर्शन घेतलें आनी मागीर सांजचे आमी थंय स्टे करतले आयज. आनी मागीर फुडलो कितें प्लॅन आहा तो मागीर आतां आमी रावला हांगा पळय शेक पिवपाक, शेक नो ज्यूस पिवपाक, केमनेकारास. आमी आतां आसा शनी शिंगणापूर. सो आमी हांगा आतां दर्शन घेतलें. अरावंड 5:30 जाला. 5:30 आमी सारके पावल्ले आसा आनी हांगा आतां आमी दर्शन करतले. आनी दर्शन केल्या उपरांत आमी वयतले कृष्णेश्वर ज्योतिर्लिंग. तें हांगाच्यान 30 किलोमिटर आसा. सो वयता दर्शनाक. आम्ही कृष्णेश्वर टेम्पल ते पावल्ले आसा आनी आतां आमी एक रूम घेतला कैलास हॉटेल. सो रूम बरो आहा. थंयच्यान हांगा 1 किलोमिटर आसा टेम्पल आनी 5 जाणांक रूम मेळ्ळा. सो रूम तुमकां मागीर दाखयता. आनी आयज चड ट्रॅवलिंग जाली. सो आतां आमी न्हिदतले, खातले वेळ न्हिदतले आनी मागीर आफ्टर डिनर आमी रूमान चॅक इन जातले आनी फाल्यां मॉर्निंग आमी दर्शनाक वयतले. दर्शन 5 ते 9 पर्यंत स्टार्ट जाता. सो 5 ते रातचे 9 पर्यंत. सो मॉर्निंग सपोज उठले बेगीन जाल्यार मॉर्निंग दर्शनाक वयतले. आनी एक केव्ज आसा हांगा. सो मागीर आमी थंय वयतले. आतां आमी वयता जेवपाक आनी मातशें हांगा आतां थंडी. सो काय तुमी पळोवंक शकता वॅज थाली, सगळे वॅज. कितें म्हणटा वॅज थाली चड बरी आसा. सो हांगा तुमी कृष्णेश्वर टेम्पल गर्दी चड नासता. सो तुमी विजीट करूंक शकता. बेस्ट प्लेस. फाल्यां आमी मॉर्निंग करतले दर्शन, जाल्यार आमी डिनर करतले आनी न्हिदतले आनी फाल्यां मॉर्निंग वयतले. सो पळोवया, चड गर्दी नासता दर्शनाक. अशें घाई गडबडीन वचपाची गरज ना. पूण आरती आसता 5:30. पळोवया, जर उठले जाल्यार वयतले. तुका वचोंक जाय देवळान. सो आमी वॅज आनी आमी 2 दीस आयज फूल दीसभर वॅज आहा आनी फाल्यां मंडे, फाल्यां बी वॅज आसतले आमी. आमा कशें दिसता तुका आमच्या वांगडा येवन? खूब बरें दिसलें तुमच्या. ओके. सो गायज कॅन्सल आहा. आतां आमी वयता कृष्णेश्वर टेम्पलान दर्शन घेवपाक. अजय आनी किशन फाटल्यान आसा, रेडी जाता आनी आमी रेडी जाल्ले आसा 3 जाण. और आमा थंय आज आमी मॅचींग आहा पळोवंक शकता तुमी. कोइन्सिडंट म्हाका सोडून हो शर्ट आमच्या स्कुलान घालीत आमी हल्लो. सो आतां आमी दर्शन घेतले आनी मागीर भायर सरतले. बेगीनच भायर सरतले, तर टायम आनी काडचे ना. आनी आयज मंडे, बरो दीस, देवाचो दीस, महादेवाचो दीस. सो अशें हे डॉगी पळोवंक शकता. डॉगी बॉयस डॉगेश बाय. हे आमचे डॉगेश बाय. रावला दर्शनाक. लायन चड व्हडली ना आनी हांगा तुमी जितले मॉर्निंग दर्शन करता तितलें बरें. चड व्हडलें नासता आनी म्हाका दिसता जेंट्स आहा तेंचे शर्ट काडपाचें फुडें पळय लायन. थंयच्यान एंट्री पळय. आमचें आतां दर्शन जाल्लें आसा आनी आतां आमी आयला ब्रेकफास्ट करपाक. सो हांगा लागींच एक रेस्टॉरंट आसा, थंय ब्रेकफास्ट बी सगळें मेळटा आनी दर्शन रोखडें जाता टेम्पलान. सो आतां आमचें दर्शन जाल्लेलें आसा आनी आतां आमी वयतले ब्रेकफास्ट करतले आनी दुसऱ्या प्लेसीर वयतले. सो ब्रेकफास्ट करून मेळटा तेंकां दाखय. सो गायज आतां आमी कैलास टेम्पल मरे, कैलासा टेम्पल वता ते जाल्या थंयच्यानूच करून गांव केले म्हण मरे फातरा. म्हटल्यार बाकीची देवळां थंयच्या थंय करता, अर्धे हांगा अर्धे थंय करता. ते मायनस करतले तितले. आनी रामा आमचो फाटल्यान आहा. तो मातसो सिरियस म्हणून आसता हे एवरी टायम. म्हटल्यार तो देवा आपूण दाखोवन दिता आपूण देवाचो भक्त. असो ना की
देव आपण भक्तच म्हणतात असं आम्ही लोकांक म्हणूंक जाय की तो देव आपणाक इतलो आपण देवाक इतलो प्रसन्न जाता. सो आणि पळोवंक शकता कॉलेजची भुरगीं तो आयचो ब्लॉग हांगा सोंपयता. फाल्यांच्यान न्यू ब्लॉग आसतलो. हो पार्ट 2 काबार करता हांगा. सो मेळया इन पार्ट 3. सो बाय.